Traditional Goan fishermen and Goan boat owners have alleged that the SGPDA's wholesale market is heavily loaded in favor of non-Goan traders. Before they bring their fish to the market, the non-Goan traders bring their fish to the market and start the sale. They even block the parking spaces such that Goan fishermen's vehicles have no place to park and unload the fish. They demanded that the rates be reduced for Goan fishermen. Goan fishermen said there is nothing for them in the new wholesale market. So हाजेर कितें जालां आमी एग्री जावन आतां रेट वाडोवपा आसले तेजेर आमी कशेंच रेट वाडोवपा आनी आमची सजेशनां दिले सजेशन कितें दिलें जे पयली रेट्स आहाय त्यो आतां गोंयकारां आवली आहले आवली ते बंद कराय गोंयकारां एक रेट आहाय त्यो वन टाइम दे कितें आतां हेंचें कितें जालां हांगा सामकें लुटमार जाला वरां मात 2000 बी जाता वरां बंदन पांच कितें आहा तेजे 2000 सो आमी एक हें दी म्हणलां गोंयकारांक जे भायल्यो गाडी येताय तेंकां कराय तुमच्या आनी दुसरें हांवें एक डिमांड घायला जे गोंयकाराले नुस्तें येता ते पयलीं होपोवपाचें आनी मागीर भायल्यो गाडी भितर घेवच्यो म्हणून कित्याक पयलें तशें जातालें एक फाटल्यान तेंचें आज कितें जालां मार्केट वचना पयलें भायल गाडयेन सामकें बरोन फूल जाला आनी जे गोंयकार गाडी घेवन येता ते भायर वतात पाक करपाक आख्खे ट्रेडर्स आनीक ते सायडी बोटकार आहाय पूण आमकां एक 20 मिटर देखून गाडी पाक करपाक आमगे सुमार दिसाक 30-40 गाडी येताय त्यो आमी थिंग नुस्तें देंवयताय भायले पाक करताय भायले आनी पयशे घेताय थिंगा हेवूय हारी करपाचे आनी थिंगाय हारी करपाचे आनी एक दोन लोकांक तर एक गाडयेचे नुस्तें कानाडलें तेगेले पयशे घेताय हेगेले पयशे तेगेले 300 तेगे आमगेले 300 अशें कोन्न ते आमकां चार्जीस करताय जे बोटकार आसा जे ट्रेडर्स आसा जे थंय बिझनेस करतात हे सगळे स्टेक होल्डर्सांक कॉन्फिडन्सान घेवन कितें बाबा रेट फिक्स करपा जाय कसो करपा जाय खंयच्या गाडयांक कितें करपा जाय तुमकां जागो खंय एलोकेट करपा जाय हाज्या खातीर आज आमी मिटींग आपयल्ली सो त्या मिटिंगेक तांणी खुबशीं आमकां सजेशन्स दिली तांचें एक सजेशन आशिल्लें की जो टेंडरूच आसा जो ओपन टेंडर आसा तो तुमी फिशरमॅनाकूच दिवचो म्हणून आतां तें ऑफ हँड हांव आतां डिसिजन घेवंक शकना बिकॉज हायकोर्टाची ऑर्डर आसा दॅट इट शूड बी एन ओपन टेंडर सो आमी तांकां सांगलें की तुमी कोट करा म्हणून बट ते म्हणटाले सपोज जाता जाल्यार आमकां फिशरमॅनाकूच तो टेंडर घेवपाक हें दिवचें म्हणून सो आय सेड दॅट हांवें ही फायल म्हाका रिफर करची पडटली आमचे एजीक वेदर इट इज प्रॅक्टिकली पॉसिबल नाल्यार आमी परतोय क्लॉज घालो खंयचो फिशरमॅनाचो लास्टाक परते लास्ट टायम जाल्लें तशेंच परते जातलें की तुमी फिशरमॅनाकूच कशें दितात काय म्हणून इट इज एन सोपो इज गॉट नथींग टू डू वीथ फिशरमॅन इट इज अ कॉन्ट्रॅक्ट सो आमी मागूंक कितें शकता सोपो कोणें खंय केला ताजे एक्सपिरियन्स मागूंक शकता पूण तांचो तो एक डिमांड आशिल्लो की आमकां सपोज फिशरमॅनान दिलें जाल्यार वी वील बी एबल टू मॅनेज बेटर Like, subscribe and get notified.